आणि आम्ही उदीक ते यूज करता म्हणटा पण तितूंतलें उदक सिपेज जावन ते डायरेक्ट ह्या उदक उदकान येयला आणि त्या तळ्यान आमची गोरवां सुद्धा बसना भितर कारण ते गोरवांक सुद्धा ते स्किन हे जाता पळय इरिटेशन जाता पळय ते गोरवांक सुद्धा मोचून सुद्धा ते सुसपाक जायना इतली लोकांची हेंच्यांनी तरेन वाटला थंयसर आमच्या गांवांची जे आमचे दाखोयमायना वार्ड म्हणटा ते इतले शेत पाड केले आज कोणाक ते कोणाकूच कॉम्पेन्सेशन दिना सीएसआर रावच्या नांवान एक कांयच करिना फक्त कितें तरी एक करता तातूर मातूर करता आनी आमी व्हडले तरी कितें केल्ले भशेन सांगता हेल्थाच्या दृश्टीन हेंचें हेत आसा काल एकटो कोण येयला आनी म्हाका सांगता ब्लड चेकिंगाचो कॅम्प घेवया म्हणून हांवें तांकां सांगलां थंय ब्लड चेक रेड ऑन जाल्लें आसा आयज तुमी कॅम्प घेवं नाका मागीर घेया म्हणून नाजाल्यार तुमकां तेजे परिणाम वायट भोगचे पडटले म्हणून अशें अनेक कडेन पोल्युशनाचे आतां तुमकां सांगता हांगासर पोल्युशन ही ग्राफायट इतली पडटा ग्राफायट ह्या ग्राफायटाचेर हेंचो कंट्रोलूच ना प्रत्येकाच्या घरांत आतां आमी सिजनल पिकां जी घेता थंयसर सुद्धा ग्राफायट आनी थोडी कवर आसता काजू आसता ते काजूचो ग्रोथ जायना आतां ते माड आसता तेंचे आमी नाल जेन्ना एकठी करता कोण इसाचा पीक हांवें भरून गेल्लो काय म्हणून इतले काळे जाता काजूचो ग्रोथ जायना आमी सिजनलची मिरची पीक काडटा त्या मिरची पिकाचेर कितली ग्राफायट आसता आमी ती धुवन खायना मिरची पिकलेली मिरची आमी धुवन खायना सगळी ग्राफायट आमच्या पोटान वयता आमचे पर डे सगळ्याच्या पोटान ग्राफायट ही वयता आणि हेंचे कडेन कांयच कंट्रोल ना एम्प्लॉयमेंटाच्या बाबतीत आमच्या गावात फक्त 2 जॉब दिले 2 जॉब 1992 त्याच्यानंतर यांच्यानी एक जॉब दिला ना एक कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस सुद्धा यांच्यानी जॉब दिला ना थंयसर कांयच लोकांक जॉब दिलो ना फॅसिलिटी दिल्या आम्ही त्या लोकांची घरां पळया म्हणून अरे बाबा त्यांच्या घरां पळया त्यांच्या घरांनी कितें जाता ती घरां मोडोवंक पावल्या कितें तरी सीएसआर एक्टिविटी म्हणजे तुमचे हे लोकांक सप्रेस करपाचे टूल म्हणून वापरू नाका सीएसआर एक्टिविटी हे कित्याक आसता तो गांवांत जर कितें बरें करपाक लागून सीएसआर एक्टिविटी आसा तो लोकांक सप्रेस करपाक दामून धरपाक तूं अशें करीत जाल्यार आपूण अशें करता हे करता हेका लागून तुमी ते वापरू नाका लोकांचे भले करपाक वापरा आणि सीएसआर एक्टिविटी फक्त तुम्ही आमच्या गावानूच करिना सगळ्यात करता तुम्ही जगार करता तुम्ही सीएसआर एक्टिविटी पण आमची विटंबना थांबया आमचे आता कसलेच पीक घेवपाचे परिस्थितीन लोक ना ते जगपाचे परिस्थितीन ना तांकां जगपाचो रायट ना आमचं निसर्ग संपन्न असं गाव असलं तुम्ही पाड घालून उडयली गावां आणि आता आणि प्रोजेक्ट तुम्ही हाडी जाल्यार तुम्ही प्रोजेक्ट हाडीत जाल्यार ते कांयच उरचें ना हांगा पॉवर ग्रीड कॉर्पोरेशनाचो तुमचे हाय टेन्शन लायन प्रोजेक्ट असलो कोणाक सांगून तुम्ही टोटल शिफ्ट केलो तुमच्या सत्तेचो यूज केलो तुमच्या पॉवरीचो यूज केलो आणि तुम्ही तो प्लांट काढून टोटल घातलो अंडर 20 पॉइंट प्रोग्राम थंयसर रिजनल प्लांट 2011 थंयसर 55,000 स्क्वेअर मीटर जमीन तू आता जे प्रपोज प्लांट आसा तुझ्या डक प्लांट त्याचे थंय प्रपोज केल्ली आसा हावजिंगा आणि त्याच्या वयल्यान तुवें एक लायन घातली त्या लोकांनी आता फाल्यां सकाळी आता त्या घरांक जागो ना लोक तर घरा बांदपाक ते सोदिले गव्हर्नमेंटान तो लायन प्रपोज केल्लो प्रोजेक्ट तेजे वयल्यान तूं तुजो फोर्स यूज करता आनी ते हाय टेन्शन लायन घालता हेजो अर्थ कितें म्हणजे तुमच्या फाटल्यान सगळे सोंपले त्या गोष्टीचा सगळ्या गावाच्या लोकांनी विचार करतात तो आणि हांव ह्या ताकाच लागून ह्या लोक जे हे करता हेंच्यांनी आरोग्याच्या दृश्टीन लोकांक काय दिता हांगा लोक कितले बाबडे टर्मायटा तांकां पॅरलायज जाल्ले आसा हांव म्हणलें कितें तरी ती काय ते तांकां पॅरलायज जाले तांकां कितें तरी मेडिकल बेनिफीट दिल्ले जाल्यार रिपेर जातले ते आपले रिकवर जातले ते सुद्धा तुम्ही करिना तुम्ही करता ते कितें एखाद्या भुरग्याक जर स्कॉलरशीप दिली जाल्यार ताका 25,000 30,000 खर्च येता जाल्यार तुम्ही दिता 3,000 नाल्यार 4,000 कित्याक ते 4,000 आमी तांकां जमोवन दिवपाक शकता आणि आमी कितें व्हडलें कितें तरी करता अशें करून दाखयता हे कर आनी ताका लागून हांव तुमकां आनीकूय खुबश्यो गजाली आसा ह्या लोकांनी हांगासर ताका आपल्या सगळ्यात त्या लोकांक सायडीक रावता ताका मॉनिटरी बेनिफीट मेळपाक जाय ते तुमची धूळ खाता तूं हे खाता सावंड पोल्युशनान ते त्रस्त जाल्ले आसता सकाळी तुमचे साडीच्या ज्या लोकांक न्हीद लागता तेन्ना 2:30 तुमचे ते चालू जाता सावंड पोल्युशन सकाळच्या 6 वचून तुमचे चालू आसता तांकां कितें कॉम्पेन्सेशन दिता तुमी त्या लोकांक घरा त्या सायडीक घरा तांकां अरे तुमकां कोर्टाची ऑर्डर आसा की तांकां स्टील टँकान उदक सप्लाय करा म्हणून तुम्ही आता कोणातले खंयचे तरी उदीक हाडटा आनी तांकां ते MS टँकान तांकां सप्लाय करता पिवपाक आनी आमी गोरवांक दिता म्हणून सांगता ते तुम्ही गोरवांचें उदीक पाड करना आमचे नॅचरल तळे असले ते तुम्ही पाड केला
आणि ताका लागून तुमची रिस्पॉन्सिबल तुम्ही तांकां फिल्टर उदक दिवपाक तुमच्या प्रोजेक्टाक तुम्ही फिल्टर उदक दिता आणि लोकांक हेचे उदक हेजें उदक हाडून घालता हेजें अर्थ कितें? हांकां कोण हाय पॉवर कमिटीन हो प्रोजेक्ट केन्नाच एक्सेप्ट करूंक ना हें आतां तुमकां पयलीं सांगलां. कारण हेंच्यांनी ते हे काडला पळय ते आमचे हांगासर हाय पॉवर हाय टेन्शन लायनीचे हेंच्यांनी हे काडल्यान थंय घातल्या हाडून. अच्छा नाना तरेचे दादागिरी करप आणि हे करप आणि ते प्रोजेक्ट हाडप आणि ताका लागून ह्या प्रोजेक्टाक म्हजो सामको विरोध आसा आणि हांव म्हज्या लोकां बरोबर आसा. देव बरें करूं. थँक्यू. नेक्स्ट स्पीकर महेंद्र नारायण गांवस. नेक्स्ट स्पीकर महेंद्र नारायण गांवस. प्रेजेंट ना सिद्धांत रमेश गांवस. मिस्टर सिद्धांत रमेश गांवस. माझे नाव सिद्धांत रमेश गांवस. सर फाटली 30 वर्सां सादारणशी ह्या गांवांत म्हाका जाली, कारण जावन तितकीच वर्सां जाल्या. दुसरी गोष्ट जर विचार करपाक गेले जाल्यार एवरेज आमचे ज्या घरचे जे जाणटे जगल्या त्यांची सादारणशी जी एज असली ती 80 क्रॉस असली. म्हणजे एवरेज लायफ स्पॅन असलो त्यांचो तो 80 वर्सां असलो. पूण आज जो एक्झिस्टिंग प्लांट हे आसा जे आमच्या गांवांत सध्या चालू आसा तेतून जर पळोवपाक वचात जाल्यार अशें दिसना की आमची एवरेज आतां 50 उरतली. कारण जे पोल्युशन सध्या आमी खाता, जे सध्या आमी भोगता तेका केवळ आनी केवळ जर जबाबदार आसा जाल्यार इंडस्ट्री आसा. नो डावट की आतां पर्यंत जे भुरगे थंय कामाक आसा ते थंय जोडटा, पूण फुकट तांकां कोण दिना. जर फाल्यां सकाळी हितूरले जे कामाक आसा ते घरा बसात तांकां कोण दिवचो ना. काम केल्या शिवाय ते कोणाक दिना. पूण ह्या कंपनीन हांगासर हे जे प्लांट घातले उपरांत जे केले आनी जे करता इतले हेजार्डस आसा की आमच्या खातीर खूब त्रासदायक आसा. आज कंपनीच्या एक 500 मिटराच्या भितर म्हाजें स्वताचें घर आसा. त्या घरा कडेन जर येवन तुमी पळयशात जाल्यार थंय जी ग्रेफायट पडटा, जी तेंची माती पडटा, जो कोळसो पडटा तो पळयत जाल्यार सोंसना. कारण आमची आवय भयणी भाव हे जे घरा कडेन रावता तेंची दशा आसता थंय पळोवं सारकी, पळोवपाक जायना ते जे कितें थंयसर काडटा ते. ह्या परिस्थितीन आमी कितलीं वर्सां हांगा सर्वायव करतले कोणाक खबर. आज तुमी हांगासर येयल्या ते पब्लीक हियरिंगाक जे इल्लिगल आसा तरी आसतना तुमी आमकां मागता की आमी आमचे व्ह्यूज दवरचे आणि तेचेर मागीर तुमी डिसिजन घेतले आणि आज ना फाल्यां हांकां परमिशन दितले की हो प्लांट घाला म्हणून, एक्सपान्शन करा म्हणून. पूण हेची जबाबदारी कोण घेता की फाल्यां सकाळी आमचे जे कितें बरें वायट जातले तेका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो? तुमी, ही कंपनी, कोण कोण आसा? जर तूं आसा जाल्यार तूं कितल्या वर्सां खातीर आसा? हे आसा जाल्यार हे कितल्या वर्सां खातीर आसा? कारण गांव आमचो पयलीं आसा, लोक आमचे पयलीं आसा, ही कंपनी मागीर येयल्या. हेचें उत्तर कोण दिवंक शकता तुमी? सेजाचे ऑफिशियल्स आसा ते हांगासर येता आणि कंपनीच्या वाटेन उलयता. अरे ते आपले पोझिशन समजता. तुम्ही न्यूट्रली अंडरस्टँड, न्यूट्रली डिसिजन दिया. तुम्ही सकाळच्यान आमच्या लोकांक हे करता. एक गोष्ट तुमच्या फुडें हांव दवरूंक सोदता. एक बारीकशे एक भुरगे आसा 2 ते 3 वर्साचे, तेका आपल्याक खबर सुद्दां आशिना हियरिंग म्हटल्यार कितें, पोल्युशन म्हटल्यार कितें, तरी सुद्दां आवय आमकां तळमळटा. सकाळी 8-8:30 तुम्ही आपयल्या तांकां उदक ना, च्या ना, कांयच ना. ही वस्तुस्थिती. कसले हियरिंग घेता आणि कितें घेता? कोणाच्या फायद्याचे आसा? आमच्या फायद्याचे ना, हे तुमच्या फायद्याचे, या कंपनीच्या फायद्याचे. आणि फाल्यां सकाळी जर आमच्या गावच्या खंयच्याय मनशाक कितें जालें जाल्यार रिस्पॉन्सिबल केवळ आनी केवळ तुमीच आसतले. थँक्यू. नेक्स्ट स्पीकर प्रदीप वामन गांवस.
राखोया आम्ही राखला राखून झाला आईच्या नाही राख. रिस्पेक्टेड कलेक्टर साहेब, मेंबर्स अँड अदर डिग्नेटरी. हांव प्रदीप वामन गांवस नावेली दुरीकवाडा हांगा रावता. माझे घर माईक लागी धर, माईक लागी धर. माझे घर आणि वेदांता याच्या मधीचे डिस्टन्स म्हाका दिसता फक्त 500 मीटर असतले. हांव आयज वेदांता लिमिटेडच्या प्रस्तावित प्रकल्पा विशयी उलोवपाक हांगा उबो रावला. म्हाका ही संधी दिल्या बद्दल हांव कलेक्टर सर आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचो उपकारी आसा. हांव म्हजें मत मांडपाक हांगा उबो आसा तेन्ना कितें फॅक्ट आहा तितलेंच सांगतलो. म्हाका अशें दिसता गीता हाडून बी करूया की खंयच्याय गजालीक एक दोन बाजू असता, बरी आनी वायट. तशें इंडस्ट्री म्हटल्या उपरांत फायदे आनी नुकसाणी ह्यो दोन गोश्टी आसतात. आतां वेदांताच्या इंडस्ट्री बद्दल उलोवपाचें जालें जाल्यार पॉल्युशन हो एक व्हडलो मुद्दो आसा. हांव अशें म्हणचो ना की ह्या इंडस्ट्रीचें पॉल्युशन जायना म्हणून. पॉल्युशन जाता. पॉल्युशन लायक डस्ट पॉल्युशन, एअर पॉल्युशन, साऊंड पॉल्युशन, मागीर कार्बन स्मेल, अश्यो थोड्यो गोश्टी आसा. पूण हे सगळें कंटिन्युअस आसा अशेंय बी ना. जेन्ना केन्ना प्रोसेसान बिगाड जाता तेन्ना ह्यो गोश्टी जाता. आनी अश्यो गोश्टी जाल्या उपरांत हांव एकदम जवळ रावता कारणान ह्यो गोश्टी हांव कंपनीच्या मॅनेजमेंटाच्या निदर्शनाक सुद्दां हाडटा आनी तांकां सांगता की हेजेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय म्हणून. आनी त्या प्रमाणे ते तेजेर एक्शन घेताय बी. आतां हे कंपनीचें पॉल्युशन जाता म्हणून लोकांनी खूब हांगा बोवाळ घातलो. पॉल्युशन जाता बरोबर आहा, पूण ते पॉल्युशन कंट्रोल करपाक सुद्दां भरपूर मेजर्स कंपनीन घेतलेले आसा आनीकूय कंपनी घेता, ते चालू आहा घेवप. कितलेशेच मेजर्स आहा. बॅग तुमी ह्या भितर तुमकां दाखयता, बॅग विकता, बॅग आहा, ते सगळे आसा. आनी सगळ्यो गोश्टी आनीकूय भितर म्हणजे पॉल्युशन कंट्रोल मेजर्स आनीकूय घेवपाच्यो आसा. आता ही कंपनीच्या अंतर्गत आमचे CSRच्या अंतर्गत म्हणजे कितलेशेच असे फायदे लोकांक ही कंपनी करून दिता. आनी हे सगळे फायदे सगळ्यांक खबर आसा. PPT सगळ्या प्रेझेंटेशनात दाखयल्ले आसा. जर हे फायदे आमकां फुडें तर आनी सतत कंटिन्यू जावपाक जाय जाल्यार कंपनी बी टिकोवन रावपाक जाय. म्हणून हांव सांगता, हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की जर कंपनीन आमच्या लोकांक डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंटाचे ऑपॉर्च्युनिटी दिले, डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट दिले आनी जर पॉल्युशन कंट्रोल केलें, पॉल्युशन कंट्रोल करून जर आपलें एक्सपान्शन केलें जाल्यार म्हाका ह्या प्लांटा एक्सपान्शन प्रोजेक्टाक म्हाजो सपोर्ट आसा. थँक्यू. नेक्स्ट स्पीकर शिवाजी शंभागांव. शिवराज शंभागांव. मिस्टर शिवराज शंभागांव. नेक्स्ट स्पीकर ना प्रेझेंट ना. शिवानंद विठ्ठल नाईक. मायणी गावचो रहिवाशी. नावेलीचो गाव रे, मायणी वाडो. ह्या गावान जाल्ली आहा आनी हांव जवळ 45 वर्सां जालो हांव दुधाचो धंदो करता. तुमचें नाव शिवराज काय? शिवानंद विठ्ठल नायक. हांवें सांगला तुवें हिसपाची गरज नासली आनी मोठ्यान सांगला हांवें.
तरी तुमकां हांव एक सांगूंक सोदतां, गेल्ल्या 2001 जेन्ना आमी तुमकां ऑब्जेक्शन घातलेलें तेन्ना ह्या प्रदूशणाक तुमकां सगळें सांगलेलें की ह्या लोकां कडेन आमच्या फाल्यां कडेन फुडें भुरगीं सुद्दां तयार जावची ना. आनी हेज्या उपरांत तुमकां 2001 उपरांत जी लग्न जाल्या तेंगेर 1 ते 2 भुरग्यां वयर भुरगें जाला त्या न्हवऱ्या गांवांत जाल्यार तेची तुवें सर्वे करची कितें. आनी एकूय जावना. आनी जर आयुश्य जगोंक जाय आनी आयुश्य सॅटिस्फाय रावंक जाय जाल्यार मनशाक भुरगें जाय. जे तुमकां भुरगें नाका त्या लोकांक कंपनीक सपोर्ट करता कारण हेंच्यांनी पयशांची बॅकां पडवल्या. आमी पयशांच्या बॅकाचे मनीस न्हू. आज मेरेन तुमकां सांगता आयुश्यात ताट मानेन जगचें, ताट मानेन मारचें. तुमकां आमी इतलें सांगता आतां 45 वर्सां जाल्यार धंदो करता. ह्या धंद्याक म्हज्या आज मेरेन तुमकां सांगता आतां 3 वर्सां हांकां सांगता ह्या ऑफिसरांक हेंचे सांगता ह्या बच्चेक सांगता आमच्या मिलिंद बर्वेक सांगता सप्तशाक सांगता की तुम्ही येवन आमचे हेजी हे करा दूध चेक करा. 3 वर्सां जाल्यार हाडवार दूध घटात आमचे आनी आतां म्हाका दिसता आमच्या 60-70 हजार लिटर दूध हाडलें. ह्या वर्सा 25 हजार लिटर दूध ना. आनी हो प्रदीप नायक सांगता प्रदीप गांव प्रदूषण जायना. ह्या प्रदीप गांवसान कितें मेळटा प्रदूषणाचें? हे तुमचें प्रदूषण जायना. आयकून घे प्रदूषण जायना जाल्यार आमच्या जाणट्यांक एक येरण एक कुडो आनी एक असो पंगरो एक कुडो एक पंगरो कितें मागीर आयकून घे तीन वनस्पती हाडल्यो. ह्यो तिनूय वनस्पती तुम्ही ह्या गांवांत म्हाका दाखयल्यात. तुमी सांगताले फारीक करता आनी ह्या तुमच्या प्रदूषणाच्या वनस्पतीचो नायनाट जालो. आनी ह्या वनस्पती घालून आमकां जगेल्ले त्या कोडू वखद म्हणून ह्या तिनूय यांचे सालगाडी आनी वाटून आमकां वखद दिताले. आनी त्या कोडू वखद पिवन आमी आज 60 वर्सां काडल्या. आनी तुमी सांगता की प्रदूषण जायना. प्रदूषण जाल्यार ह्यो वनस्पती मेल्यो कश्यो? कोणी मारले तांकां? आनी तुमी हांच्या सीआर दिता वता हांच्या सीआर दिवन सगळ्या लोकांक बेनिफीट दिता. कसले सीआर दिता तुमी? तुमचो आपलो वॉट्सअप आसलेलो म्हणून उरला सांगला ताका कितें दिता तूं आनी कितें करता आमी तें कोणें सांगता तें सगळ्याक चोर आनी फटींग गॅप जाता आनी आमकां बेश्टी तितली लायता आनी आमी व्हडलो पडलो लायता. हेज्या खातीर आमकां शिकयता आनी हातूंत तुमच्यो गजाली आतां जावन तुमचो प्लॅन बंद करायचो जाला. आमी आरामात जगतले तुमच्या हेजेर जगचे ना जंगलात. आनी तुका एक आमच्या कलेक्टर साहेबाक म्हाजी विनंती आहा. कलेक्टर साहेब तुका म्हाजी विनंती आहा. तूं त्या हेजेर सांगता न्हू तूं केन्ना ज्या दिसा येतलो तूं म्हाज्या तळ्यान यो त्या दिगंबर नायकान सांगला तें तळ्यान तूं 5 मिनटां त्या उदकान हात घालून घे. 5 मिनटां ना तुका इफेक्ट जालो ना तूं सांगतना फारीक करता 5 मिनटां उदकान हात घालून घे. आनी हे चोर सांगता तेजें प्रदूशण जायना हे फटींग मार आनी तेच्या बरोबर तुमी जाता आनी आमकां जाता फटींग. तुमकां फूल ऑफर आनी जे कितें चिंता न्हू तेच्या वेळेस चौकनी दिवचे सीआराच्या तेंच्यांनी आनी तो बरें करून Hello. Next speaker, तुमची वाट पळयता Narayan Gaus. Next speaker, Narayan Gaus. कॉन्ट्रॅक्ट वयतलो. म्हजें नांव नारायण सकाराम गावस, पंच मेंबर. हांव पयल्यान पयलीं द गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंच्यांनी हांगा इल्लिगल जें हियरींग घेतलां तितून मोठ्यान पैकी तुमची चूक आहा.
ते इलिगल तुम्ही जे हिअरिंग घेतले हे सगळ्याकडे पयलीं पावूंक जाय. तो जाग्याकार आहा ते जाग्याकाराक तुम्ही सांगून दिले ते तुम्ही काम करूंक ना. दुसरें, हो जो पयलीं तुमचो मॅक कोक डिविजन जो प्लांट आहा त्या प्लांटाक ऑलरेडी पयलीं पासून पोल्युशन जाता. हांगा गांवांत आमच्या ग्राफायट पडटा, कोळसो पडटा, पावडर पडटा, दुसरें एअर पोल्युशन जाता. हेजी तुमी दखल कितली पेरेन घेता कंपनी ती आमकां तरी खबर ना, पूण गांवांत हें जावंक जाय तें जाता. तेन्ना ह्या प्लांटाक इतको पेरेन आमचो लोक ओगी रावला, जाता ते जावं, कामगार आमचे भाव कामाक वयता, 4 पयशे जोडटा, त्या हेतून रावल्या. पूण हेच्या फुडें म्हणटा तो आनी प्लांट नाका, हेच्या फुडें म्हणटा तो प्लांट नाका. आनी हो जो आमी प्लांट परत फुडें डक्टायल प्लांट घालपाक सोदता, दुसरो ऑक्सिजन प्लांट प्लस मेडको ओवन्स आमी 4 जी एडिंग करूंक सोदता. हेजें आनी पोल्युशन आमच्या गांवांत हाडून हेजें आमकां हांगा गांव काबार करपाचो ना. दुसरें, मायणी सारकिलो वाडो आमच्या 4 ते 5 मिटराक आहा कंपनीच्या. तेन्ना त्या भुरग्यां लोकांचें कितें जातलें हें कंपनीन चिंतचें. आनी सायबा जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हेजेर बरी तेजेर इन्स्पेक्शन करचें आनी MOEFन MOEFCC हेका परत क्लियरन्स दिवचें न्हू अशें हांव मागता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. थँक्यू मिस्टर जॉन्स. नेक्स्ट स्पीकर विष्णू वी नाईक. मिस्टर विष्णू. मान्य कलेक्टर साहेब, हांव वेदांता विशयी एक तुमकां सूचना करूंक सोदतां. शेजागांवान जें करुना तें वेदांतान जें केलां. आनी वेदांतान आमच्या घरांत वेदांताच्या फॅक्टरीन स्फोट जावन आमची घरां हाल्लीं. घरां हाल्ले, दुसरी आमचो संडास आसा तो कोसळून पडलो. कितें हेंकां सांगल्यार सुद्दां हे येवन पळप ना हेंच्यांनी. इतलें हे शेजा कंपनीन वेदांतान करून दवरलेलें आसा. उदकावटें उदक पिवंक ना. खंयचें तरी उदीक टँकरीचे हाडून घालप आमकां आनी तें उदीक आमी खावप. कितें अशी परिस्थिती हे कंपनीन केल्ली आसा. आज 7 ट्रान्सपोर्ट बंद म्हणटा, पीक भरचें ना म्हणटा. 8-9 जाली तरी पीक भरप चालू. आवाज भरपूर, भुरग्यांक शिक्षणाक त्रास, सगल्यांक त्रास. रातभर चालू तेंचो हें. दुसरें आमच्या एक रस्तो क्रॉस करपाक आमी येता, थंय तेंच्यांनी डांबर घातला. थंयसर आमी 2-3 पडले. कितें त्या रस्त्याक तेंच्यांनी सांगलेलें मातशें आमी डांबर घालता म्हणून. तें करून हेंच्यांनी करुना. फक्त मिटिंगेक गेले म्हणून तुका आश्वासन सांगता, हय हें करता तें करता म्हणून, पूण कांयच करूंक ना. दुसरें आतां हो तो नवो प्लांट जो बांदता, हो नवो प्लांट जर आतां जायत न्हू, तुमी आमच्या थंय आमच्या गांवांत एक दीस मातशें विजीट मारा. कितल्या गांवांक आमचो गांव आसा आनी थंय ते लोडिंग कितले ते करता हें तुमी फक्त पळयात. पूण कांय पळयना, फक्त तेंचे करपाचें. तेंच्यांनी एकदां हुकूम दिला पूण रातभर तेंचें काम चालू. तेंच्यांनी आमी तांकां रातचें सुद्दां सांगलें, घरांक स्फोट जाला पळय न्हू, त्या स्फोट जाला तेन्ना आमच्या घराची एक भिंतीचो एक खांबो आमचो बँड जावन रावला. मुद्दाम तुमी हेजी हें घेवन चवकशी करात आनी सांगा कितें तें. आनी निदान ही फॅक्टरी तरी आनी हांगा जावची न्हू, इतलें आमचें हें. थँक्यू मिस्टर विष्णू नाईक. नेक्स्ट स्पीकर मिस्टर प्रतीक नाईक. प्रतीक. हॅलो, माझं नाव प्रतीक नाईक आणि हांव एक इन्सिडंट सांगूंक सोदता की फाटले 5-6 वर्सां जालीं जसो व्हडलो एक दीस पावस पडलो, 2 वरां पावस पडल्या पुरो आमच्या घरान डायरेक्ट उदक येता. हे आमी सेजाचे जे ऑफिशियल्स आहा
तांकां एवरी टायम सांगता ते येता आनी सांगता की ओके बाबा हे आमी कितें तें करता फुडल्या फावटीच्यान तुमकां उदक येवचें ना. पूण एवरी इयर हें उदीक आमच्या घरांत पावताच. सो हांगासर खूब जाणांनी उलयलां की ते पोल्युशन कंट्रोल करतले, हें करतले, तें करतले. पूण जर तुमचे कडेन हें उदक घरांत येता तें स्टॉप जायना, तुमी हे 30-35 पंचायती आसा तेंचें पोल्युशन कशें स्टॉप करतले? हो एक म्हजो पॉयंट आसा. आनी बाकीचे जे आसा न्हू ते हांव तुमकां रिटर्न सबमीट करता. थँक्यू. Thank you, Bob. Next speaker, Hemant Bharat Naik. माझे नाव हेमंत भारत नायक. जो वेदांताचो एक्सपेन्शन आहा पळय तेजेर म्हाका फुल्ल ओपोज आहा. कित्याक की जे हे प्लांट आसा पळय तेजेन आमकां इतकें पोल्युशन जाता आनी ह्या आनी कितें तकलेर हाडून मारूंक सोदता आमच्या. हेजोच आमकां इतकें पोल्युशन जाता, भायर सरल्यार सगळी ग्रेफायट पडटा आनी कितें पडटा, सगळ्याक पुळयो येता, इतके जाणांनी सांगलां. त्याच खातीर तुमकां हांव सांगूंक सोदता हेजो कितें एक्सपान्शन आहा तेजे म्हाजो फूल विरोध आसा. थँक्यू. Thank you, Bob Hemant. Next speaker, Ashok Vittal Naik. Ashok Vittal Naik. हॅलो, माझे नाव अशोक विठ्ठल नायक. हांव दाखोलमायणी गांवांचो. आतां जी सर ही जी फॅक्टरी आहा न्हू, आतां एंड प्रेझंट जी फॅक्टरी आसा ती म्हाज्या घरा कडसून फक्त 20 मिटर आसतली. आनी ते फॅक्टरीचो आवाज सकाळचो जावं रातचो 24 वरां तो असो आवाज चालू येता की रातभर भुरग्यांक न्हिदना. आमच्या बारीक भुरगीं जीं आहा ती चक्क करून आंग काडटा. ह्या चोरांक आमी कितले फावट सांगलें, ह्या वट्टे त्या सप्तेश आनी तो मिलिंद बर्वे ह्या चोरांक फोटिंगाक रिटर्न दिले. आमी एकदा आनी दोनदा न्हू, आमच्या मिटिंगात सांगले रिटर्न दिले. तरी ह्या फोटिंग थंय येवंक तयार ना आनी आमची दखल घेवंक तयार ना. आनी आतां हे चोर आनी आतां दुसरी फॅक्टरी घालून धरता. हेंच्या बापाक जर आमी थंय येले नायत आमी तांकां फॅक्टरी घालून दिवचे ना. पयले आमी आतां मेल्या आमची भुरगीं साहेबांची आतां थंय तूं साहेबा हे जे पयले जे आतां कितें तुमी प्रेझेंटेशन केलां त्या चोराक म्हाजे कडेन हाड. तो कोण सांगतालो तो चोर, त्या चोराक सांग प्रेझेंटेशन केलां तरी आमी पोल्युशन जायना म्हणून. तो चोर तूं फट्टे आनी कलेक्टर पोल्युशन बोर्डाचे ऑफिस आनी मॅडम आत्तां म्हाज्या वांगडा या. आत्तां पोल्युशन सोंपता बरोबर हे आमचें हेरींग सोंपना बरोबर हांव तुमकां पोल्युशन जाता काय न जाता तें दाखयता. आनी जर दाखयलें जायत जाल्यार तुमी कितें फारीक करता म्हाका, आनी न दाखयलें जायत जाल्यार तुमी सांगता तें हांव फारीक करता. आतां आतां हेरींग सोंपता हे चोर जे पळय सांगता हे फोटी पोल्युशन जायना म्हणून. आतां सायबा आतां म्हाज्या घरा कडेन यो, हांव तुका म्हाज्या टायसाचेर वचून हातीन तुका कोयर काडून दाखयता. कितें काळी ग्राफायट काडून घेता काळी. भुरगीं न्हीद जाल्यार भुरग्याचें तोंड काळें पडटा. रातभर न्हीद दिना भुरग्यांक, अभ्यास करतना अभ्यास जायना. आनी तुमी तांकां आतां सपोर्ट करता चोर तो प्लान घालपाक. तुमची पदां व्हडली उडोवन आनी आमी व्हरचे गांवचे कित्याक करता आमी हेंच्या बापा दिसना 1 रुपया घेवन घेता आमी हेंचो. हे चोर येसीन मारता बापा न्हिदता घरा कडेन. आमच्या घरान ताका न्हीद म्हूण सांग. आठूच दीस तांकां राव सांग आमच्या घरान. तुमी येया आनी तांकां येया 8 दीस रावन दाखया आमकां. पळय तुमी कशे दीस काडटा ते. आतां चोर फट्टे हांगा पळय फट्टे हे चोरा हे चोरा हट्टे हे नवरा चोरा हट्टे. हे पळय म्हाज्या हातीक पळय सायबा पळय कसो पुळगे येयल्या. म्हाकाच न्हू म्हाज्या बायलेक भुरग्यांक सगळ्यांक म्हाज्या सोबत खाज येता. आतां पळय दाखयता तेका आपय तेका हांगा ना तूं ये सायबा हांवें वचो यो हांव दाखय तुका वचो यो दाखय हांव फोटी दाखयता तुका. हांव वयता सरा कडेन वयता हांव दाखयता हांव दाखयता तूं फटता न्हू हांव दाखयता सांग हे चोर पळय तुका काय लागला तेका पळय मरे तुका पळय सायबा कशें गाजता ते पळय कशें गाजता ते. दोतोर सांगता की तुमकां हे जाता म्हणून जालें तरी पोल्युशन जाता म्हणून. आनी तुमी हें घेता चवथ्या प्लांटाक तुमी तांकां हे दिवपाक हियरींग घेता तुमी तुमच्या फोर्सान घेता ते पयशे येता म्हण तुमी रेडी जाता. निदान आमच्या
अख्ख्या गाव तो आमोडे धावेले मायरी सुडला तुम्ही कितल्या पंचायती विनोद केल्या कितल्या लोकांचा विचार करा जर तुमच्या पोलिसांनी जाणार तर इथल्या पंचायती कित्याक तुम्ही कळयला पोलिसांनी जाणं इथल्या पंचायती कित्याक कळयला कोणाच पंचायती कळचे आले म्हणजे तुमकां भया फुडें खंय तरी पोलिसांनी जाताले म्हणून आनी ह्या तोरांकूय खबर आहा तेन्ना हो जो प्लॅन जो आतां चवथो आसा हो आतां आसा तोच आमकां नाका आनी हो चवथो नाका नाका म्हणजे नेक्स्ट स्पीकर मयुरी महादेव गांवस. नेक्स्ट स्पीकर मयुरी महादेव गांवस. हॅलो आदरणीय व्यासपीठ आणि समस्त जनता आयज हांगा आमी उपस्थित आहात ते वेदांताच्या हियरिंगासाठी. खरें तर गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल ह्या नांवानूच अशें आहा की पोल्युशन कंट्रोल कोणी करपाचें हे कंट्रोल बोर्डानूच खरें तर थारोवंक जाय आसलें. ही पब्लीक हियरींग म्हणजे म्हाका अशें दिसलें की एक झगड्याचो व्यासपीठ असो दिसलो. कित्याक कंपनीचें पोल्युशन आसो जावं कित्याचें पोल्युशन आसो तेचो कंट्रोल कितले मेरेन आसपाचो हो खरो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक तेची चड म्हायती आसतली अशें म्हाका दिसता. कंपनी आसली म्हणजे पोल्युशन हें जातलेंच हें 100% खरें आसा. आनी एक्सपान्शनाची खबर म्हणजे अवेरनेस जावंक ना ही खरी खबर आसा. तेचे अवेरनेस जावंक जाय आसलें कित्याक आमचो गांव हो शेजा वेदांतातूच पडटा. तेच्या खातीर प्रत्येक घराघरांनी तेचो अवेरनेस जावंक जाय आसलें. हें इतलेंच म्हाका दिसता. हांव म्हाज्या लोकां बरोबर आसा. धन्यवाद. थँक्यू. नेक्स्ट स्पीकर खुशाली चंद्रकांत नाईक. नेक्स्ट स्पीकर खुशाली. आज डेप्युटी कलेक्टर्स हांगा गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आज तुम्ही जे आमचे गावचे बाबंद उरलेलेच दिस इज अ वर्गली त्यांच्यानी आपले थोडक्यान सांगले गेले. हा कलेक्टर लागीं बघता गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड लागीं बघता तांच्यानी एक दीस गावाचे इन्स्पेक्शन करपाक जाय. ह्या नवीन गावाचे इन्स्पेक्शन तरी स्वतःहून गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोलान एक दीस आपलो काढून हे इन्स्पेक्शन करपाक जाय. तेन्नाच तांकां कळटलें की पोल्युशन खंय पर्यंत पावलां. BF1, BF2, BF3 आनी आतां BF4. BF4 आनी जावचो ना. BF4 म्हाजे कम्प्लिटली ऑब्जेक्शन आसात. आनी ह्या म्हाज्या लोकांनी म्हाका लोकप्रतिनिधी 2 वरां म्हाका येयलोच आनी आयज पयली सरपंचाच्या खुर्चेर आसा. तारीख आसा 9 तारीख जावन गेल्ली. रिजोल्युशन घेवन प्रपोज मिस्टर कुशाली चंद्रकांत नाईक हांवें प्रपोज रिजोल्युशन काडलेले आसात. म्हाका पब्लीक हियरींग नाका, म्हाका प्रोजेक्ट नाका. हे खरें खरें रिजोल्युशन काडलेले आसात. तुका पावला काय ना, तुमकां पावला काय ना. मामलेदाराक हांवें केल्ले आसात, PIQ लेटर केल्ले आसात. त्या लेटराचे रिजोल्युशनाचे तुम्ही कितें केलें. आयज लोकप्रतिनिधी ह्या नात्यान तुम्ही आमकां आमच्या भाव बंधूच्या तोंडान घशान घातलेले आसात. आमकां खंयच्या तोंडान लोकप्रतिनिधी हांव सांगपाक सुद्दां म्हाका लज दिसता. आयज म्हाका लज दिसता की खंयचो लोकप्रतिनिधी हे लोकप्रतिनिधित्व निभयलें ना. खरोखरच माझ्या भाव बंधू कडेन हांव परत एकदा क्षमा मागता. खरोखरच तुम्ही आमकां ह्या लोकांच्या तोंडान दिले गेले तेन्ना धाडलेले रिजोल्युशन हे अख्ख्या नावेले गावाचे रिजोल्युशन 7 वार्डाचे पंच 7 वार्डान रिजोल्युशन पंचांनी रिजोल्युशन घेतलेले आसात आनी प्रपोज हांवें मिस्टर कुशाली नायक हो मॅटर प्रपोज केल्लो आसा. हा सगळे भाव भयणांक सांगता की प्रपोज हांवें केल्लो आसा बिकॉम सेकंड रावलो आसा. त्या रिजोल्युशनाचे अत्यंत गरज आसात आनी तुमी तिचेर विचार करपाची गरज आसा. आज धाकूल गांव 4 मिटराच्या
अंत्यतांगर आसात तो म्हाजो मावशेचो गांव त्या म्हाका आतां याद आसा थंय नागडो पेपरान नाल्लो थंय नाटकां वयतालो मजा लुटतालो ते पाणी आयज प्रदूषित जाल्ले आसात परत एकदा तुमकां रिस्पेक्ट दिवन हांव आय कायंडली रिक्वेस्ट यू honorable collectors to come and visit our village Panchayat Naveli or surrounding areas. त्यानंतर काही विनंती करता परत एकदा बियफोर करपाचे भानगडीत पडू नकात बियफोर करपाचे भानगडीत पडू नकात असा तेच नाका झाला असा तेच नाका झाला आम्ही आमच्या गावाबरोबर असा गावाबरोबर राहतले आणि बियफोरामध्ये कम्प्लिटली टेबल ऑफ दिशा असा इतके सर्वांना त्यांनी संदेश पाहिजे. Next speaker, Rajnikant Gaus. Rajnikant Gaus. Rajnikant is not present. Now the Rohit Gaus. Rohit or Gaus. Sorry now. Next, Pundalik Tukaram Gaus. Pundalik Tukaram Gaus. The next, Pritesh Narayan Gaus. Pritesh Narayan Gaus. गेलो यांच्या वांगडा कोण रावता गेलो. Next, Nanda De Gaus. हॅलो सर गुड इव्हनिंग मॅडम गुड इव्हनिंग तुमकां सगळ्यांक गुड इव्हनिंग. आमचो हो गांव नावेली गांव मातशे जायत्या जाणांनी एरर उलयतना केले. आमचो मायणी गांव आमचो वाड्यार गांव हे वाडो म्हणजे वाडो मायणी हो आमचो नावेली गांवचो वाडो. तितून मातशें तुमी रेक्टिफिकेशन करचें. ओक ना एक कडेन दोन याद आहा तेन्ना BF1 BF2 BF3 आनी मागीर एक्सपान्शन. आतां सद्याची स्थिती एट प्रेझेंट सकाळच्यान आतां मेरेन कंपनीन वयचें आनी तुमी पळोवचें हांवें पळयलां तुमी पळोवचें की तुमी पयल्या उपरांत म्हणटले असले आनीक 10 फॅक्टरी जायो. एट प्रेझेंट वयशात जाल्यार तुमी पळयच्यात म्हणटल्यार असल्यो फॅक्टरी 10 जायो गांवांत. शांत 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 आहा तेन्ना हेजेर हांव एकूच रिक्वेस्ट करता हे BF1 BF2 BF3 हांव मॅडमीक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे मॅडमीक रिक्वेस्ट करता हे हांगासर हे तिनूय फॅक्टरींक लागून एक आमची स्पेशल एक ऑफिस स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे ऑफिस आमकां हांगासर एक ऑक्युपाय करचें आनी फुल्ली 24/7 कंट्रोल तुमचो आसचो हांव अशें मागता. आनी हे BF4चे हांव काय उलयत ना तेन्ना हे आसा ते जायत्या जाणांनी म्हटल्यार दोगांच जाल्या तिगांच जाल्या हांव तितूनच सॅटिस्फाय आसा. 1 किंवा 2 आणखी नको. थँक्यू. Next speaker, Govind Bhanudas Gaus. Govind. Govind Bhanudas Gaus. Next speaker. Govind. बैटरी Thank you.
दुसरा माईक चालवणार आहे स्टँडाचा माईक पहिलं स्टँडाचा माईक चालू कर. स्टँडाचा माईक चालू कर. हॅलो हॅलो चालता चालता. माझें नाव गोविंद मंदास गांव हांव नावेली गांवचो रहिवासी. आयज हांगासर गोवा स्टेट नॉन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान बड्डी जॉईन केल्या. मुद्दम सांगचें अशें दिसता की नॉन पोल्युशन कित्याक म्हणचें काय दिसता की तुमच्या ह्या कंट्रोल बोर्डान तें पोल्युशन जाता दिसत ना. सद्याचें चालू आहा पोल्युशन तें तुमकां दिसना. तुमी फुडलें कितें पळोवपाक येता. हॅलो जे एक्झिस्टिंग सध्या चालू पोल्युशन आसा ते तुमच्या आमच्या खुबश्या गांवच्या लोकांक तुमच्या नदरेन हाडून दिल्ले आसा. पूण तुमी अशें आसा की ती दोळे धापल्या. कित्याक ही दोळे धापल्या सर? तुमकां कितें आन्सर आसतलें हेजेर? माननीय कलेक्टर साहेबांक विचारता हांव. जे इतक्यो हियरींग जाल्यो जे आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी त्यांच्या अगेन्स्ट कोर्टान हे घातलें, हें सगळें आसतना तुमी हांगासर आयज पब्लीक हियरींग कंडक्ट केली आनी केली ती कशी इलिगल मार्गान केली. सकाळच्यान इतके घडामोडी घडल्यो. ह्यो घडल्या आसतना सुद्दां तुमी ती पोस्टपोन ना करता ती कशी चलची ही थंय तुमचे प्रेशर आहा तुमचेर. ही कशी घडोवन हाडची तुमकां आमच्या लोकांचें पडलेलें ना तर तुमकां कंपनीचें पडलेलें आसा. आतां इतके आमी बळयो मारून तुमी आमकां न्याय दितले काय ना हेजेर सुद्दां विश्वास ठेवपाक आमकां दिसना. कारण की सकाळी जें घडलें तेचेर सुद्दां विश्वास ठेवपाक सुद्दां आमकां तुमचेर विश्वास ठेवपाक आमी पात्र ना. पोल्युशन म्हटलें की आमच्या भुरग्यांनी सांगल्या प्रमाणे प्रत्येक हेजें पोल्युशन आसा. जी सेजा गोवा जी आसा ती एक दादागिरी करून कंपनी चलयता. दादागिरी इतकी प्रत्येक गजालीन दादागिरी. हो जो आमचो कोण तो वट्ट का कोण तो बसलेलो आसा आमचो न्हू ते तोंड पळया तेजें. आमचो न्हू रे तो. ते नाल्यार तोंड पळया तेजें. तो घेता हे करता पळय ती तेका हांगा फुडें पण सांगे पोल्युशन जायना कंपनीचें जायना पोल्युशन जायना फुडें हांव देवा हांव पळयलें अक्कल दिता आसा मरे तुका अक्कल बी आहा मरे बाय भुरगें आहा मरे तुका ना ना काय कळ्ळें का तो बेश्टो बसला गुलाब असो असं कळे हसता कितें ते आता जे आमच्या लोकांचे उलोवप जालें जाल्या तितून जस्ट 2% लोकांचो प्रपोज आसा. चडशांचो ओपोज आसा. आनी ओपोज आहा ते सुद्दां अशें आसा जांकां आनी ओपोज करच्या शिवाय पर्याय ना अशें आसा. जांकां हो म्हणचेच पडटा. तूं तांकां खऱ्या मनानसून जर विचारशीत देवाचो शपथ घेवन विचारशीत जर ते सुद्दां तुमकां नाच गो सांगतले. आपलो हे हेका ओपोज आमराळीक सांगतले. फक्त सांगता कित्याक की भयान ह्या चोरांच्या भयान ओपोज ना सांगता. पण आमकां तसो भंय ना.
आम्ही यांका भिवंगा हे आमच्या गावात येल्या हे आमच्या गावात दादाजी करता हे आमच्या स्वतः घ्यायचे ना आमची या व्यक्तीची आणि व्यक्ती असं आणि दादाजी स्वतः घ्यायचे ना आणि माझ्या या प्रांतात पूर्णपणे ओपन असा नेक्स्ट स्पीकर विराज शिवनाथ गावस. विराज शिवनाथ गावस. आमका विचारपाक जाय कितें सरा कितें विचारपाक जाय सिद्धार्थ तुम्ही आता गावस. 7 जावन मागीर आमकां उलोवपाकूच दिवपा ना नाजाल्यार तुमी स्पेशल दिले जाल्यार ते सांगा आमकां आमी वता गावस. पूण आमी ऑफिशियल टायमींग 9:30 आशिल्ली पूण आमी रावले न्हू 2 पर्यंत तुमकां प्रितेश ना म्हणून दिलीप सांगा गावस. नाजाल्यार ना सर आमकां 1 मिनीट प्रितेश दिलीप गावस. विचारून यो. कमलाकांत सुकुडा गावस. हॅलो नाव कितें? प्रितेश दिलीप गावस. ओके कॅरी ऑन. मॅडम आणि सर तुमकां सांगूंक सोदता किंवा वेदांत एक्सक्यूज मी पया आमी एज अ सुर्ला पंचायतीन आमी पोल्युशन कंट्रोल लेटर केले की आमकां उलोवंक हांगा संदी दिवची आमची नांवां भितर कांय ना आतां आमकां हे खबर ना की आमकां एलाव करतले काय ना ते जर तुमी आमकां एलाव करचे ना जाल्यार आमकां प्लीज सांगचे आमी वता हांगाच्यान तुम्ही पंचायतीचो आमच्या आमी हांगासर पंचायतीच्यान तुमकां निवेदन दिलें की सिक्वेन्सा प्रमाणे आमी वता लिस्ट आसा ते सिक्वेन्सा प्रमाणे वयता. कोकणाक वता एवरी टायम कॅरी ऑन. हॅलो एक्सपान्शन सेजा गोवाचे वेदांताचे एक्सपान्शन प्लान आहा पळय ताका ओपोज करपाक उबो रावलेलो आसा. आमचो गांव हो निसर्ग संपन्न गांव आसा. म्हाका जाल्यार 32 वर्सां जाली ह्या गांवान. जाल्यार ही कंपनी अरावंड 25 इयर्स बॅक येयल्ली आसा. सो 25 इयर्सान तुमकां कितलें पॉल्युशन जाता तें तुमकां आमी अशें इमॅजीन सुद्दां करूंक शकना. आमी सद्दां घराघरांनी पुसता सद्दां सकाळी फुडें तर इतलो सकाळी एका वरान जर असो पळयत न्हू जाल्यार इतलो कोल्ड डस्ट पावडर आसता आनी ग्राफायट पार्टिकल्स. इट इज हार्मफूल टू ह्युमन बिंग्स. यू कांट ऑल्सो इमॅजीन ऑल्सो. आमी वट्टे कितले फावटी मेसेज सांगली सप्तेश मिलीन घरा येवन आमचे 4 फावटी पळोवन गेलो ताका असं सांगलें पूण कांयच एक्शन जालें ना. आनी साडे एक्सपान्शन प्लांट जे जायत आमच्या हांगासर आनी आमच्या हांगासर नावेली गांवान आनी रावपाचें अशें ना. हो असो एक रेड कॅटेगरी प्लांट आसा. सो 10 किलोमिटर अवे आसूंक जाय हो फ्रॉम लोकॅलिटी बट इट इज बेजिकली फिटेड अराउंड 500 मिटर्स. आमचें जें घर आसा तें 500 मिटर्साच्या लागीं आसा आनी इतले ग्राफायट आनी इतले आनी आवाज रातभर आसा जम्स पडना. आनी आमचे फुडले पिळगेक आमी आमचे कशें म्हणून आमी हें करतले. लोक हांगासर गाळी सोंसले फुडले पिळगेक आमच्या हांगासर. तुमी कितें केलें आमच्या गांवान रावन कितें केलें फुडें अशें म्हणून आमकां गाळी सोंसले फुडले पिळगी. तर म्हाका तुमचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की हांगासर एक्सपान्शन प्लान आसा आनी ताका परमिशन दिवं नाका. इतलें सांगून हांव 2 शब्द सोंपयता. थँक्यू. नेक्स्ट स्पीकर कमलाकांत सुकुडा गावस. कमलाकांत. मिस्टर कमलाकांत. तो now next दिलीप सुकुडा गावस. दिलीप. लक्ष्मण नारायण गावस. असा हॅलो नमस्कार माननीय व्यासपीठ हांगा उपस्थित सगळे म्हजे गांवचे भाव आणि भयणी. पयल्यान पयलीं हांगा बेकायदेशीर रित्या आयोजीत केल्ल्या बेकायदेशीर जाग्याचेर आनी बेकायदेशीर प्रोजेक्टाक कायदेशीर रित्या ओपोज करपा खातीर हांव उपस्थित आहे. केन्ना केन्ना तकलेन विचार येता हें गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड गोवा स्टेट पोल्युशन प्रमोशन बोर्ड म्हणजे हातून पोल्युशन कंट्रोल जाता
प्रमोशन वाडटा हेच कळना. एक एक दिसा अशें दिसता की हांचें ऑफिस न्ही पणजे सारकिल्ल्या शहरान न्ही, जंय थंय प्रदूशण चड जाता पळय त्या जाग्यार हांचें ऑफिस आसचें. कारण हांकां प्रदूशण म्हणजे कितें तें कळूंक जाय. म्हाका दिसता विजय बाब आसतलो हांगासर, जोगळेकर आयला रे सुमन ना दिसता. ताका खूब फावटी कंप्लेनी केल्या, बरो तो पोपट सामको. विशयाक सुरवात करता सर. सेजा गोवाचो प्रोजेक्ट पयलें ब्लास्ट फर्नेस जें आसा तें 1991-92 ह्या सालान बेकायदेशीररित्या स्थापन जालें आमोणें, आनी तें 2008 पर्यंत चल्लें. आनी 2008 तांच्यांनी एक्सपान्शन प्रोजेक्ट, आमोणच्या प्रोजेक्टाचें एक्सपान्शन नावेली हें लक्षांत घेयात. नावेली आनी आमोणा जें आसा हाच्या भितून 4 किलोमिटराचो अंतर आसा. आतां म्हाजें घर जर हांव नावेलीन आसा जाल्यार त्या घराची कूड हांव आमोण्याक हाडटलो, बरोबर अशें न्ही तें. म्हाजी कांय हांगा भुरगीं आसा, एक स्टुडंट, ती म्हणटली सराचो अवतार सामको आयज कित्याक असो जालो, कारण रेड कॅटेगरीचो प्लांट म्हणटकूच रेड कॅटेगरीची उतरां घेवची पडली. सो ह्या एक्सपान्शन प्रोजेक्टाक 2009 एनवायरमेंटल क्लियरन्स दिलें गेलें विथआउट होल्डिंग अ पब्लीक हियरींग. आनी त्या वेळाचेर रिजनींग कितें दिलें की सिन्स दॅट पर्टिक्युलर प्लांट इज इन द इंडस्ट्रियल इस्टेट झोन, इंडस्ट्रियल इस्टेटीन आसा, ताका लागून ताका पब्लीक हियरींग घेवपाची गरज ना. आतां जो प्लांट आमकां हांगासून दिश्टी पडटा पळय सादारणशे 200 ते 300 मिटराचेर, सेंट्रल प्लांट आनी BF3 आसा ताका. आतां ज्या वेळाचेर इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हणून डिक्लेअर केली वता, आतां अकॉर्डिंग टू एज पर EIA नोटिफिकेशन 2006, एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंटाचें नोटिफिकेशन 2006 काडिल्लें. त्या नोटिफिकेशनान क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा की इदर जर सपोज जर इंडस्ट्रियल इस्टेट जर डिक्लेअर करपाची आहा खंयच्या गांवान जाल्यार ताका कंपल्सरी पब्लीक हियरींग हें घेवपाकूच जाय. म्हाका तरी खबर ना, निळकण आबा तुमी जाणा आसतले, घेतलां हियरींग प्रताप भाऊ घेवंक ना, भाऊ तेन्ना आमचो आमदार. आतां त्या वेळाचेर इंडस्ट्रियल इस्टेट डिक्लेअर करता म्हणून हें घेतिल्लें ना, कितें पब्लीक हियरींग घेतिल्लें ना. आनी हांच्यांनी अशें गृहीत धरलें आनी EC क्लियरन्स दिलें की तें पब्लीक हियरींग जालां आसतलें एक वेळ, आनी तांकां थंय एक्सपान्शनाक तांकां हें दिलें, EC क्लियरन्स दिलें. ताचेर आमी हायकोर्टान अपील फायल केल्लें त्या वेळाचेर. खेमलो सावंत आसा उपस्थित जाल्यार ताका खबर आसतली. आनी मागीर NGTन आमी पिटिशन केलें फायल, आनी NGTन ऑर्डर दिल्ली आसा ही पळय, हें BF3 जें एक्सपान्शन आसा पळय त्या एक्सपान्शनाचें पिटिशन जें आसा पळय तें आमचे फावरार जाल्लें. आनी त्या वेळाचेर NGTची क्लियर कट ऑर्डर आसा की BF3 जें आसा एक्सपान्शन आनी सेंट्रल प्लांट हाका पब्लीक हियरींग घेवचें म्हण. आनी तें पब्लीक हियरींग आज पर्यंत घेवंक ना. आनी आतां हो खंयचो एक्सपान्शन तेंच म्हाका कळना. हो आतां एक्सपान्शन कसलो? हो आतां एक्झिस्टींग प्लांट आसा तो हांगासर न्यू प्लांट काय कितें? हो नवो प्लांट? बरें, हो एक जालो पॉयंट. मागीर EIA रिपोर्ट आतां कोणी प्रिपेअर केला हो न्हू तो? सामको बोणो काय कितें तो तकलेन? तो बोणे आशिल्ले काय कितें तातूंत? EIA रिपोर्ट जो कोणी प्रिपेअर केला, एक टोटली फ्रॉड सामकें इन्फॉर्मेशन तातूंत दिल्लें आसा EIA रिपोर्टान. कारण ते EIA रिपोर्टान क्लियर कट म्हणिल्लें आसा की कसल्याच प्रकारचें पोल्युशन ना म्हणून, कसल्याच प्रकारचें पोल्युशन ना. कापसतात आसा जाल्यार एका मनशान येवन हांगासर सांगचें की पोल्युशन जायना म्हणून. जावं तो कंपनीचो वर्कर आसूं, जावं तो म्हाजो भाव आसूं, म्हाजो सक्को भाव कंपनीन काम करता, ताणें सांगचें कापसतात आसा जाल्यार छाती पडून सांगचें जायना म्हणून. डस्ट पोल्युशन आसा. म्हाज्या घर हे हांगासर थंय आसा, थंय आसा शाळे कडेन. सांजचो 3 सारण हांव मारता घरान, बायलेक हें करना, हांव मारता. हांव पळयता एक डेपोजीट आसता घरान, इतलो डेपोजीट आसता, तातूंत ग्रेफायट आसता. म्हाजे ल्हान ल्हान भुरगे आसा, तांचेर परिणाम कितें आसता?
जावं शकता ते हेजो डस्ट पोल्युशनाचें जालें नॉयज पोल्युशन अशें म्हाज्या मायणा सारकिल्ले भाव भयणी हांगासर उपस्थित आसा तेंच्या घरात एक म्हाका दिसता जवळ जवळ 4 मिटराच्या अंतराचेर तें हें आसा पीक थंय ते हितून भरतात म्हाका दिसता एक वेळाचेर प्रोग्राम हांव म्हाका दिसता इन्स्पेक्शनाक आशिल्लो ते कितें तरी मॅग्नेटान भरता म्हणून म्हाका म्हणिल्लें तेंच्यांनी त्या वेळाचेर पूण 2 दिसांनी परत त्या वटेन वच जाल्यार आवाज येवपाक लागलो खळ खूळ आमकां सकाळी फुडें हांगासर आवाज येता 5:30 संक सुमार ज्या वेळाचेर सायलंट आसता पळय मॉर्निंग वॉकाक आमी येता तेन्ना हांगासर आवाज येतालो पूण नॉयज पोल्युशन हें आसा ताच्या पेक्षा चड पोल्युशन म्हणटा पळय तुमचें तें रोटोनीक स्मेल कुशिल्लो वास तांतयां कुशिल्ले बरें आयज म्हाका दिसता तें बंद आसा नाजाल्यार तुमकां हें पडत एक्सपिरियन्स घेवपाक मेळटलो आशिल्लो तांतयां कुशिल्ले बरी वास हें ना सांग तांतयां कुशिल्ले बरी वास अक्षरशा सो हाका लागून कितलेशेच हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लेम जे आसा पळय ते आमच्या गांवच्या लोकांक जाले कांयशे टेम्परेचर वाडला एक्झॅक्टली टेम्परेचर वाडला म्हाका दिसता ग्लोबल वॉर्मिंग म्हणटा पळय आमी तें म्हाका दिसता बेजिकली हाका लागून चड जालां इतलें टेम्परेचर वाडटा म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयांत जर चवथ आसा जाल्यार हांगासर 40 आसतलें गांवांत आमचे थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता सर्योती सुद्दां जावच्यो ना हांगासर गांवांत आमच्या भुरग्यांक चल्या भुरग्यांक अशी परिस्थिती जावपाची आसा एनीवे म्हाका त्या विशयाचेर उलोवपाचें ना हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लेम हांव तुमकां विचारता मुद्दामून हांगासर मेन्शन करूंक सोदता सर की कितलेशेच अशे कांय जाण आमचे जाणटे आमचे अंकल म्हणात जावं आमचे भाव म्हणात जे लंग कॅन्सरान हे जावन ग्रासलेले आसा आनी कांय जाण तितूनच्यान तांकां मरण वायिल्लें आसा म्हणजे ह्या ग्रेफायटाक लागून लंग्सान जी सॅच्युरेट जाता पळय ग्रेफायट ताका लागून लंग कॅन्सर जावपाचे चड चान्सीस आसा आनी हो एक विशय आसा ताच्या नंतर म्हाजो फुडलो विशय आसा ज्या वेळाचेर ही एनवायरमेंटल क्लियरन्स हांकां दिल्ली त्या वेळाचेर कांय कंडिशनां घातिल्लीं ते सिंटर प्लांट आनी PF3 आसा ताच्या फुडें ग्रीन झोन डिक्लेअर केल्लो ग्रीन झोन म्हळ्यार कितें थंय सगळी ग्रीनरी आसपाक जाय ग्रीन झोन करच्या पयलीं थंय सगळ्यो उस्केच्यो बडयो आशिल्ल्यो आनी झिली आशिल्ल्यो उस्केच्यो त्यो आजून तश्योच आसा कोणी तरी म्हळें की तें एडिट करून थंय आतां झाडां दाखयल्या म्हण कित्याक ही फटिंगपणां करता कितें फॅक्ट आसा तो सांगात आनी हांव तुमकां मुद्दामून सांगता आतां त्याच एरियेक ज्या एरियेक म्हाका दिसता ती जी एरिया बफर झोन म्हणजे ग्रीन झोन म्हणून दाखयल्ली आसा कारण कितें कारण की त्या एरियेक रेजिडेन्शियल एरिया चड आसा म्हणून आनी त्याच एरियेक आतां तुमी डक्टायल प्लांट आसता तो GI3ची पायपां थंय जातली त्याचो परिणाम त्या गांवकारांचेर म्हणजे ती थंय रावणाऱ्या रहिवाशांचेर कितें जावंक शकता एक इमेजीन करा मातशें म्हाजो फुडलो विशय आसा नावेलीन हे आतां एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट रिपोर्टान तेणी म्हटलेलें आसा एक विशय सामको म्हत्वाचो विशय तुमकां सांगूंक सोदता हांव आनी तो म्हळ्यार बेसिकली विथ रिगार्ड टू वेटलँड बायोडायवर्सिटी प्रोटेक्शन आमच्या गांवांत तरेतरेचे पक्षी आसात तरेतरेचे पक्षी ते आयज दुर्मिळ जाल्ले आसात दिसपाक नावेली गांव म्हणजे काजी काण्णां चुरणां चोणकुलां जांबळां चोणकुलां दर्यान बऱ्या पैकी चोणकुलां मेळटा तामाशे मेळटा शेवटे मेळटा तोळे मेळटा शेतकां मेळटा पूण आयज ती मेळपाक दुर्मिळ जाल्या नावेली गांवचे खुबे खावपा खातीर आमचे मुद्दामून आमचे सयरे आमच्या गांवांत येतले रावपाक आमचे कडेन ते खुबे असल्यो बऱ्यो बऱ्यो स्पेसीस आसा त्यो सगळ्यो नश्ट जाल्ल्यो आसा तुमी जर रातचे जर आमच्या दर्यान वचात आतां तुमकां रात जातली मुद्दामून येयात ते बंदरार म्हणटात ते मुद्दम न्ही असो हात असो मारून हाडल्यान पळय भितून सगळें भांगार कशें दिसता कोण विचारलें कितें काय म्हणून आमचे सायन्साचे आमचे भुरगे आसा भावाची चली हर्षदा म्हणून कितें काय म्हणून विचारलें ते म्हणपाक लागले काका हें आनी कांय न्ही ही ग्रेफायट म्हणजे अशा प्रकारच्यो बऱ्यो बऱ्यो स्पेसीस आसा त्यो नश्ट जाल्यात दुसरें EIA रिपोर्टान मेन्शन केल्लें आसा की वॉटर रिक्वायरमेंट आतांचो न्यू प्रोपोज्ड प्लांट म्हणला पळय इल्लिगल प्लांट ताका हांव लिगल प्लांट हांव केन्नाच म्हणचो ना कारण मुळूच जर इल्लिगल आसा जाल्यार आनी फुडल्यो फांन्यो कश्यो लिगल आसतल्यो आसूंक शकना ताका रिक्वायरमेंट आसा 12,744 KLD कोणी तरी उदळ मेन्शन केलें मातशें चुकीचें आसा 12,744 KLD किलो लिटर तातूंतल्यान जवळ जवळ 2,400 KLD हें मांडवींतल्यान घेतलें उदक तें उरिल्लें उदक जें आसा पळय
ते 4320 KLD जे बंदारू प्रोजेक्ट जो हांगासर आसा विड्डी त्या प्रोजेक्टांतल्यान ते उदक हाडटले डायवर्ट करतले. हें उदक जें आसा पळय तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता उदक हें पिवपाचें उदक. हें पिवपाचें उदक आमकां वाळवंटी न्हंयतल्यान जी एक म्हादयेचो फांटो जावन आसा ज्या म्हादये विशीं हांवें तुमकां कोणाक सांगपाची गरज ना कितें जालां तें. कर्नाटकान नाटकां करून कितें कितें केलें तातूंतल्यान आमची म्हादय सद्या आटूंक पावल्या आनी ताचो परिणाम फाल्यां सकाळीं जर तांकां हें इतलें लिटर उदक जर दिलें जाल्यार ताचो परिणाम आमच्या लोकांचेर कितें जावंक शकता. सद्या म्हादयचें उदक बरें येता आनी तरी आसतना 70 डिसेंबर जानेवारी म्हयन्यान उदकाची हें कितें कमतरता. त्या सिट्युएशनान ज्या वेळाचेर 24 तास उदक ज्या वेळाचेर ह्या कंपनीक दिलें वयतलें त्या भंडारा प्रोजेक्टांतल्यान त्याचो परिणाम आमच्या लोकांचेर इन फ्युचर कितें जावंक शकता हाचो मातसो विचार करचो. नेक्स्ट हांव मुद्दामून मेन्शन करता CSR उलयत आसात. CSRचे खूब प्रेजेंटेशनां केलीं हांगा. मेनी अ टायम्स म्हाका सुद्दां विशय पडटा हांव शिकयता CSRूच कॉर्पोरेट सोशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी. एक जवळ जवळ 26% प्रॉफिट जें आसा नेट प्रॉफिटांतलें तें तुवें एक सामाजीक जबाबदारी म्हणून समाजा खातीर हें मोडप. समाज उपयोगी कितें कार्य आसा ती करप तातूंत. आतां तातूंत एक हेल्थ फेसिलिटी आमकां सेजा गोवा हांगा प्रोवायड करता. अत्यंत फर्टिचर सामकी फेसिलिटी. हांव जाल्यार म्हणना तिका कसली स्टँडर्ड आसा सो म्हाका दिश्टीच पडना. कितें करता जाणा डॉक्टर तुमकां मुद्दम सांगता त्या हितून जे मोबायल व्हॅनान जे डॉक्टर आसा पळय ते अशे पयस दवरता पेशंटाक आनी जाका आतां थंडी जाल्या जावं कोण कसलें केल्लें तरी आपलें कितें जाता म्हणून वता ताका तो मातशें बेगीन वायंड अप कर. येस सर ये शुअर 2 मिनटांनी सोंपयता. पळय आतां तो तपासता कसो पेशंट पळय हांगा आसा आनी दोतोर हांव आनी हे पेशंट आमचे भायर बसला ते ताका हांव हांगासून तपासता आनी सांगता तुका अमकें अमकें जालां ह्यो गुळयो घे आनी त्यो घे अशें म्हणून जावंक शकता. ही ट्रिटमेंट डॉक्टराची ट्रिटमेंट ही हांव आनी कोणाचें उदाहरण दिना म्हाज्या चल्याचेंच दिता. हांव नासलो घरा कडेन म्हाजी मिसीस घरा कडेन आशिल्ली चल्याक बरें दिसना हांवें सांगलें सद्या मातशें तें प्रायमरी हेल्थ सेंटरान व्हर. गव्हर्मेंटाचें प्रायमरी हेल्थ सेंटर थंय आसा ते दिसा ती ओपन ना डॉक्टर ना म्हणून थंय सेदाच्या हेल्थ सेंटरान गेले. डॉक्टर हांगा रावलो आनी ताका हतेच्यान तपासता. कोविडाचो पॅन्डेमीक पिरियड आसलो तें बीन तुमकां सांगता. हे जर तो कोविडाचो पॅन्डेमीक पिरियड जाल्यार डॉक्टरान सेफ्टी कितें घालून चॅक करूं येता न्ही भुरगो न्ही तो. म्हणजे अशा प्रकारचे सर्विसीस आसात तातूंत म्हाका कांय हें दिसना बदल दिसना म्हणजे एक तो स्टँडर्ड दिश्टी पडना. सेकंड थिंग एड्युकेशन शिक्षणांत कितलेशेच तेंच्यांनी कंट्रिब्युशन करूं येता कित पर्यंत केलां हांव न्हू आमच्या गव्हर्मेंट स्कुलाची परिस्थिती पळयल्यार क्लियर कट कळटा. एग्रीकल्चर म्हटलें कांय प्रमाणाचेर आसा पूण कांय सेजाच्या मायनिंगाचो सिल्ट आसा पळय तो येवन हांगासर सॅच्युरेट जाल्लो आसा आमच्या शेतांनी. सेजाचो तसो म्हणना आनीक खंयच्या मायनिंग कंपनीचो आसतलो आनी ताका लागून कांयशे आमचे शेतकरी भाव जे आसा ते शेती करपा खातीर फाटीं येयल्ले आसा. एम्प्लॉयमेंटाच्या बाबतींत एक बरो विशय बदल विठ्ठल बाबान उलयलो की अंडर एम्प्लॉयड आसात म्हणून. कित्याक आमचे भुरगे घेनात कित्याक घेनात आमचे भुरगे. म्हाका दिसता हांगासर आतां बशिल्ले तुमी कलेक्टर साहेब सुद्दां म्हाका दिसता खंयच्या तरी गांवगिऱ्या वाठारांतलेच आसतले. हांगासर बशिल्ले कितलेशे जाण मामलेदार आमचे प्रवीणजय पंडीत सर आसात वांयगणकर सर आसात हे गांवगिऱ्या वाठारांतलेच आसतले. तांचे कडेन कुवत ना. कुवत आसा म्हणून ते आयज ह्या पोस्टाचेर पाविल्ले आसा. आमच्या भुरग्यां कडेन कुवत ना. ज्या पोस्टाचेर भुरग्यांक आमचे घेतात बऱ्या पोस्टाचेर घेतात पूण तांकां सॅलरी कितली. अनस्किल्ड वर्कर आसा तो घेता 35,000 आनी स्किल्ड म्हणजे जो ग्रॅज्युएट आसा ताका मेळटा 18,000 आनी तो ताका शाणपणां सांगता कोण अनस्किल्ड आहा तो. अशें ना म्हणून सांगचें म्हाका कोणूय. अशी परिस्थिती आसा. ह्यो गोश्टी कित्याक जातात ह्यो गोश्टी जावपाक जायना. आनी सेकंड थिंग हांव हांगासर विनवणी करता. खुबशे जाण आमचे हांगासर भाव आसतले वर्कर सेजा गोवाचे खूब जाण बरें उलयले. हांव कांय म्हणना म्हाका प्रत्येकाक व्यक्ती स्वतंत्र आसा पूण आमचे खरे आमोणचे आनी रावपी कुडणेचो भाव इको चीप उलयलो वायट दिसलें. चीप उलयलो चीप अशें दिसलें की हेजें नांव हेजे बापायचें नांव काडून सेजा गोवा घालचें म्हणून मदीं. ओके
सो हांव परत एकदां सर हांव म्हजें भाशण सोंपयतां आनी हांव ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज करतां. देव बरें. थँक्यू. नेक्स्ट स्पीकर शिवनाथ गांवस. शिवनाथ गांवस. नेक्स्ट स्पीकर मनीला मनोहर गांवस. मनीला मनोहर गांवस. नेक्स्ट स्पीकर सुहास माइनकर. सुहास माइनकर. नेक्स्ट स्पीकर मिस्टर धर्मेश सगलानी. धर्मेश सगलानी ना. नेक्स्ट मिस्टर शुभम गांवस. शुभम गांवस. नेक्स्ट प्रेमानंद गांवस. नेक्स्ट विराज मधुकर नाईक. हॅलो, माझें नांव विराज नायक. हांव मायणी नावेली हांगासर रावतां. आयज हांगासर पब्लीक हियरिंगाक म्हाका उलोवपाक दिल्ल्या बद्दल तुमचे धन्यवाद. हांवें एक ग्रेफायट पोल्युशनाचें एक सेजाचें हें रामायण हाडलां. हें म्हाका आतां उलोवपाक कमीत कमी एक अर्दवर लागतलें. तुमी म्हाका अलाव करूं शकता? इतलें म्हाजे कडेन आसा, हें हांव तुमकां सबमिटूय करूं शकना आनी तुमकां हें बरोवन दिल्यार घेता आमी. इतलें हांव बरोवन कशें दिवं? बरोवन दिल्ले आसा ते घेता रे. 10 मिनटान कितें आहा तुमचे आतां EIA रिपोर्ट आसलो 400 पेजींचो. EIA हो आसलो, तेंच्यांनी 5 मिनटां भितर हांगासर प्रेजेंटेशन दाखयल्लें. म्हाजें एक 5 मिनटाचें प्रेजेंटेशन हांव तुमी दाखोवपाक शकता हांगासर? म्हाका 10 मिनटां दिया, 5 मिनटाचें म्हाजें प्रेजेंटेशन हांगा डिस्प्ले करा आनी 5 मिनटां म्हाका उलोवपाक दिया. उलोवपाचें कितें आसा तें उलय मरे. आनी 5 मिनटाचें म्हाजें प्रेजेंटेशन आहा. प्रेजेंटेशन बीन करपाक ना रे चान्स. ओके, म्हाजो 5 मिनटाचो व्हिडिओ आसा, हांव भितर कांयच उलोवचो ना. ऑब्जेक्शन कितें आसा तें तुजें बरोवन घाल, सगळें बरोवन घाल, सगळें घेता. तितून म्हाजें ऑब्जेक्शन बी सगळें आसा. ते थोड्या शब्दान कवर कर म्हणटा. म्हाका खबर आसलें तुमी ते दिवचेच ना म्हणून, ते सोडून दी. आतां आमच्या लक्ष्मण सरान सांगलें की हो जो BF3 प्लांट आसा तो कंप्लिटली इल्लिगल. इल्लिगल इन द सेन्स तो तेज्या बद्दल हांगासर पब्लीक हियरींग घेवंकूच ना. आनी तेज्या अगेन्स्ट हांगासर पेटिशन फायल केल्लें NGTन आमचे मिस्टर रामचंद्र नायक, खेमलो सावंत आनी एकटो आमचो रहिवासी. तेज्या अगेन्स्ट NGTन डायरेक्शन दिल्लें. एक्सक्यूज मी, तुमी म्हाज्या हांगासर हांव उलयता तें नोट करता? ओके. तेज्या अगेन्स्ट NGTन डायरेक्शन दिल्लें की हो जो BF3 प्लांट आसा हो दिसपाक कंप्लिटली न्यू प्लांट आनी हेका पब्लीक हियरिंगाची गरज आसा काय ना हे MOFाक तेंच्यांनी तेजेर डायरेक्शन सबमीट करपाक लायिल्लें. तेज्या उपरांत हांगासर MOF येयलें आनी हांगासर आमच्या गांवाची सगळी पळोवणी केली आनी रिपोर्ट दिलो की हालीं दिलो हो कोविडाच्या टायमार, कोणाक खबर सुद्दां ना. हे रामचंद्रान जे पेटिशन फायल केल्लें, रामचंद्र खेमलो सावंत हेंच्यांनी जे पेटिशन फायल केल्लें ताका मिस्टर प्रवीर फडते आनी विराज नायक, तो हांव जावन आसा, हेंच्यांनी आमी इंटरव्हेन्शन केल्लें. तेच्या बद्दल आमकां कसलेंच तेंच्यांनी रिटर्न कांयच धाडलें ना MOFान आनी डायरेक्ट डायरेक्शन दिलें. आमकां तें कळोंक सुद्दां ना. आतां जेन्ना आमी पब्लीक हियरिंगाचेर जेन्ना हे आमकां हें सद्या हें एक्सपान्शनाचो बोवाळ जालो, जेन्ना आमी ITI फायल केली तेन्ना आमकां कळ्ळें की MOFान डायरेक्शन दिलां, रिपोर्ट दिला की हो जो प्लान आसा तो एकाच मॅनेजमेंट पळयता, एकूच. तेजे GST सेम आसा, तेजे रॉ मटेरियल सगळें एक आसा, म्हणून हो न्यू प्लांट न्हू. हांव विचारपाक सोदतां, जर तेजे मॅनेजमेंट एक आसा, तेजो ओनर सगळो एक आसा, तेजे 2 प्लांट आसूं शकना? एकट्याचे 2 ट्रक आसपाक शकना? एकट्याचे 2 दुकान आसपाक शकना? हो जो एकूच ओनर आहा हेजे 2 न्यू प्लांट आसा. हो BF3 हो कंप्लिटली न्यू प्लान आसा. आनी तेज्या फुडें MOF म्हणटा की जो मदीं एक रोड आसा
ताका जो इंडस्ट्रियल रोड म्हणून तेंच्यांनी थंयसर नमूद केला तो ॲक्च्युली इंडस्ट्रियल रोड न्हू तो पब्लीक रोड तेज्या बद्दल आमचे कडेन RTI सुद्दां कॉपी आसा तो पब्लीक रोडा खातीर हो प्लान डिफरंट दिसता म्हणून तो डिफरंट ना म्हणटा ते सिंगल युनिट म्हणटा हे कितपत योग्य आसा दुसरी गजाल हांगासर आतां खूब जाणांनी म्हटलें की ग्रेफायट पोल्युशन हांगासर कंट्रोलान जावपाक शकता कंट्रोल करपाक शकता आनी कितें करूं शकता आनी आमचो फुडें हांगासर बरें कितें जावपाक शकता हांगासर आमचे 4-5 जाण भाव आसले ते आमी तुमकां सांगपाक सोदता की ग्रेफायट पोल्युशनाच्या अगेन्स्ट हांगासर पेटिशन फायल केल्लें 2008 तेजेर रिपोर्ट आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो इट्सॅल्फ पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड म्हणटा हांव तुमकां तो थोडक्यान 2 उतरां तेंच्यांनी कितें म्हटलां तें सांगता 2008 रिपोर्ट आसा with petition number 243 of 2008. After hearing the matter of some time, it is clear the extent of graphite particle in the area of Amona village is released due to the activities of respondent number 4 and 5, that is Seda Vedanta. हे तेंच्यांनी 2008 म्हटलेलें ही तेंच्यांनी 2008 ऑर्डर जे आमची हे आसली 2008 पेटिशन तेन्ना तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें त्याच्या उपरांत पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हालीं 2019 एफिडेविट फायल केले कोर्टा मुखार एफिडेविट फायल केल्ले पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान डॉक्टर शर्मिला मंत्रियो हेंच्यांनी क्लियरली एक 2-3 पॅरेग्राफ वाचता आय स्टेट दॅट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड म्हणटा आय स्टेट दॅट ड्युरिंग द कोर्स ऑफ हियरिंग ऑफ द प्रेझेंट मॅटर ऑफ 2011-2019 द पेटिशनर हॅड सबमिटेड सर्टन फोटोग्राफ इंडिकेटिंग डेपोजिशन of graphite particle allegedly emitted from the unit of respondent number 5 in and around vicinity of the unit of the respondent number 5. दूसरा paragraph I state that is in this regard official of the board along with the petitioner carried out a site inspection on 28/11/2019 in order to verify the deposition of graphite particle as contended by the petitioner via the aforesaid photographs. And the last एक important paragraph आहे नोंद घेवची I state that during the course of said inspection, shiny particles were seen deposited at various residential houses, temples, and vegetation, including in and around premises of public well. हांव तुमकां विचारपाक सोदता माननीय कलेक्टर साहेबाक हांव विचारपाक सोदता हे रीट पेटिशन फायल केल्ले 2008 ग्रेफायट पोल्युशन जाता म्हणून आतां येयले 2021 आनी 2019 जायसर तेंचे कडेन ते कंट्रोल जावना आनी आतां हायकोर्टान ऑर्डर अशी दिल्ली की तुमच्या हांगासर ग्रेफायट पोल्युशन हांगा मोठ्या प्रमाणात जाता आनी ते तुमी कंट्रोल करपाक योग्य ते मेजर्स घेवचे कंपनीन मेजर्स घेतले हेजे दोळ्यांक पानां पुसलेली भशेन हांगासर रिपोर्ट दिला की ते बॅगात बसयतले आनी कितें बसयतले आनी आमी ग्रेफायट पोल्युशन कंट्रोल करतले हांगासर ग्रेफायट पोल्युशन हांगासर जशें पयलीं जातालें तशें जाता जर तुमकां फट दिसता सगळ्या गांवांतल्या भुरग्यांक आनी बायलांक विचारा ग्रेफायट पोल्युशन जाता काय ना तें सगळीं जाणां तुमकां सांगतलीं तुमकां जर जाय जाल्यार हांव हांगासर वीथ प्रूफ तुमकां फोटोग्राफ व्हिडिओ दिवपाक शकता म्हाजे कडेन एट प्रेझेंट सगळे प्रेझेंट आहा म्हाजे कडेन तुमकां आतां हांव दाखोवपाक शकता तुमी जर एलाव करता म्हाका हांगासर दाखोवपाक शकता सगळ्या लोकांक कळटलें हांगासर काजळी कितली पडटा ग्रेफायट कितलें पडटा आतां ग्रेफायटाच्या बद्दल सांगपाक गेलो जाल्यार ही ग्रेफायट पडटा पळय ती आमच्या दोळ्यांनी पडटा ती जर पळोवपाक गेलो जाल्यार ती दिश्टी सुद्दां पडना ती शायनींग असल्या कारणान ती दिश्टी पडना आमकां डॉक्टरा कडेन वयचें पडटा आनी तो डॉक्टर जो आय स्पेशलिस्ट आसता तो बारीकशी सूय घेता आनी ती काडटा हे आमकां त्रास जाता आनी ही जर ग्रेफायट जी बारीक भुरगीं इन्फंट तांकां आजून उलोवपाक सुद्दां कळना ही जर ग्रेफायट तेंच्या दोळ्यान पडली जाल्यार ती कशी सांगतली तांकां सांगपाक कळटलें आनी आमी जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां दिश्टी सुद्दां पडची ना हेजो विचार कोण करतलो तो बसला तो वट्टे करतलो कोण विचार ताका कितले फावटी तांकां आमी आपयले आमच्या घरा कडेन ग्रेफायट पडटा आमच्या शर्टांचेर पडटा आमच्या कपडे सुकोवंक घातलेले तेचेर पडटा खाटीर पडटा जमनीर पडटा सगळ्या जेवणान पडटा ताटांचेर पडटा सगळें पडटा आनी ही डेली आमी ग्रेफायट कन्ज्यूम करता आमी ही ग्रेफायट कन्ज्यूम करची कित्याक आमकां हेजो कितें बेनिफीट आहा
ह्या प्लांटात हार्डली 1-2 भुरग्या कामाक आसा म्हणून 100 लोकांनी हेचे पोल्युशन फेस करचें. 100 लोकांक तुम्ही हांगासर फोंडान घालता आनी 4 भुरग्यांक हांगा एम्प्लॉयमेंट दितले म्हणटा. हांगासर आतां तुमी डायरेक्ट ह्या रिपोर्टान तेंच्यांनी आतां हांगासर मेन्शन केले 400 भुरग्यांक हांगासर एम्प्लॉयमेंट दितले म्हणटा. तेंच्यांनी ह्या रिपोर्टान मेन्शन केलं की डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जस्ट 50 दितले म्हणून. 50 एम्प्लॉयमेंट दिता आनी तुम्ही ऑलमोस्ट 30 गांव कव्हर करून उठल्या. 50 एम्प्लॉयमेंटाच्या नांवान तुम्ही 30 गांव कव्हर करतले. 30 गांवांत कितलो लोक आसतलो? 3 लाखा वयर लोक आसा. हेची उत्तरां जर सोदपाक गेलो जाल्यार कोणाच कडेन ना. आज एग्रेवेट पोल्युशन जाता, हांगा तरेतरेचे कोल्ड डस्ट पोल्युशन जाता, हांगासर तरेतरेचो स्मेल येता. ही हाय सेकंडरी आसा, ही म्हाज्या दावे सायडीक हाय सेकंडरी आहा, उजवे सायडीक गव्हर्मेंट हायस्कूल आसा. ह्या स्कुलांनी आमी शिकल्या, 5वी ते 10वी आमी ह्या स्कुलांनी शिकल्या. आमकां कशे त्रास जाताले भितर बसपाक आनी हांगासर शिकपाक ते आमी जाणा. आज ते भुरगे कशे थंयसर बसता आनी कशे थंयसर सोसून घेता ते आमी जाणा. आज ते भुरग्यांक थंयसर बसपाची परिस्थिती ना. येते पोल्युशन सोडटा पळय ते डायरेक्ट हांगासर हाय सेकंडरी येता, डायरेक्ट हांगासर स्कुलान येता. पोल्युशन कंट्रोल कर म्हणटा सगळे हांगासर लिमिटान आहा, लिमिटान आहा, लिमिटान आहा. कितें लिमिटान आसा? हांगासर फक्त तुमी हांगासर हे लिमिटान वाइंड अप करा, तुजो टाइम जाल्लो आसा. आमकां आनी 8 जाण उरले स्पीकर. तुम्ही वाइंड अप करपाचे जाल्यार तुम्ही आनी एक पब्लीक हियरिंग घेया फाल्यां. म्हाका हांगासर म्हाजें फूल मत मांडपाचें आहा. ही पब्लीक हियरिंग आमच्या खातीर आसा आनी म्हाका हांगासर फकलें म्हाका म्हाजें ऑब्जेक्शन कितें आसा म्हाका रेज करपाचें. म्हाका फूल रायट आसा. तूं म्हाका बरोवन दी की हांगासर तुका उलोवपाक रायट ना म्हणून आतां तुज्या हें सोंपलें म्हणून तूं म्हाका बरोवन दी, हांव वाइंड अप करता. हांगासर तुमकां सांगपाक रायट ना की आमकां उलोवनाका म्हणून. हांगासर आमकां रिस्पॉन्स आमकां हे रायट आहा की आमी हांगासर आमचो फूल ऑब्जेक्शन उलयतले म्हणून. तुका रायट ना हांगासर आमकां स्टॉप करपाक. उलोवपाक दिले, उलोवंक दिवना अशें ना. कितें उलोवपाक दिलें म्हाका आनीकूय उलोवपाक जाय. इन रायटींग तुका तू पब्लीक हियरिंग फाल्यां आनी एक पळय तुमकां आमी सांगना पब्लीक हियरिंग आयजूच सोंपय म्हणून. हांगासर कितलेशेच लोक आयज तुमी कितले बिजनेस हांगासर ताका उलोवन सोंपयतले. बाकीचे उरले उलोवपाचे न्हू म्हणून सांगता रिक्वेस्ट. हांगासर ते बाकीचे उरले ते म्हाका लागना. म्हाका हांगासर पब्लीक हियरिंगाक हांवें पार्टिसिपेशन केल्लें की म्हाका हांगासर फूल रायट आसपाक जाय. म्हाका फूल ऑब्जेक्शन म्हाजें मांडपाक. तुझे ऑब्जेक्शन तेंचे बाकीच्यांचे म्हाका पडोवंक ते जाय तेन्ना ते तेंचो टायम उलयता. म्हाका पूर्ण म्हाका टायम जाय. तुजो टाइम दिलो तुका. ना म्हाका खूब आनीकूय म्हाजें खूब कितें उलोवपाचें आहा. आयज ही शेजारी आयज आनी एक इम्पॉर्टंट पॉयंट हांव मेन्शन करपाक सोदतां. जे एमओएफान तांकां एडिशनल कंडिशन घातलेलें हांगासर. एमओएफान जो रिपोर्ट दिल्लो तांकां एडिशनल कंडिशन घातलेलें की बियप्त्रीक की तुमचे कसलेच वेस्ट जावं कसलेच तुमच्या कंपनीनसून उदक जावं कितें वेस्ट आमच्या लेक्सान, फिल्डान, पेडी फिल्डान्स जावं रिवरान कितेंच येवपाक जायना म्हणून. थंयसर कंपनीचे उदक म्हाज्या एक भावान सांगलें प्रतीक नायकान हांगासर एवरी इयर पावसान तेंचे सगळे कंपाउंड मोडोन उदक आमच्या घरांनी येता. हो प्लांट घातलो तो डोंगरार घातलेलो आसा आनी ते सगळे थंयसर झाडां कापून तेंच्यांनी काबार केल्लो आसा डोंगर. सगळे उदक सकयल येता. सकयल आमचो गांव आसा. तेंचे कंपाउंड मोडोन आमच्या गांवांत उदक येता. आयज ते सांगता तेंच्यांनी कितें तरी वॉटर मॅनेजमेंट सिस्टम केल्या म्हणून. कसली वॉटर मॅनेजमेंट सिस्टम केल्या? सगळे उदक आमच्या शेतांनी वयता, सगळे उदक आमच्या तळ्यान वयता. आयज तळ्यान एक सुद्दां नुस्तें ना. काळुंदरां, पोटींग, सुंगटां आनी ते थिगूर, सांगटां तरेतरेचे नुस्तें आहले. आयज एक सुद्दां दिश्टी पडना. हेका जबाबदार कोण? आयज तेंचे लायफ ना. आयज आमचे भुरगे नुस्तें जर पळयलें तांकां नुस्तें सुद्दां पळोवंक मेळना. फक्त पळयता ते ताल्ले आनी बांगडे. आयज हांव तांकां सांगूंक सोदतां की तेंच्यांनी ते कंपाउंड वॉल आसा तेका तेंच्यांनी होल दवरल्या होल दवरल्या आनी एक डायरेक्ट एक कॅनल आसा उदकाचो एक हे आसा स्ट्रीच आहा. थंयसर तेंच्यांनी डायरेक्ट उदक वाट दवरल्या आमच्या लेकान सोडपाक. थंयसून तेंचे एवरी इयर रेनी सिजनान उदक आमच्या तळ्यान वयता आनी तळ्यान उदक जस्ट वचना. हांव सांगपाक सोदतां उदक बेश्टें वचना. थंयसून स्लॅग आनी तेंची ग्रेफायट जितली कंपनी सॅच्युरेटेड जाता ती सगळी थंयसर आमच्या तळ्यान वयता. हे जर तेंच्यांनी आतां बंद करूं ना, हे कंपाउंड बंद करूं ना जाल्यार आमी स्वता वचून तेंच्यांनी सगळे जे कितें कितें भायर सोडपाक जे होल्स दवरले ते सगळे आमी स्वता वचून बंद करतले. आनी जर आमकां कोण स्टॉप करूंक गेलो जाल्यार तेजेर आमी केस घालतले. कित्याक तुमकां जे एमओएफान जे कंडिशन घातला ते तुमकां फॉलो करपाक कळना. हांगासर जे सेंट्रल मिनिस्ट्री जे कितें कंडिशन घालता ते तुमी पळयना. हांगासर सगळे तेंचे सगळे रिपोर्ट आहा ते लिगल दाखयता, सगळे लिमिट्सान दाखयता. हांगासर कितले फावटी तुमी हांगासर पोल्युशनाची मशिनां बशिल्ली सगळे फावटी ग्रेफायट पोल्युशन सगळे सदांच लिमिटान येता. सदांच जर तुमचे हांगासर लिमिटान येता जाल्यार आमी हांगासर झगडपाचें तरी कोणा कडेन? वचपाचें तरी कोणा कडेन? अधिकार आमचो मागपाचो तरी कोणा कडेन? रायट झगडपाचें तरी कोणा कडेन?
इल्ले फाट जर तुम्ही सगळे लिमिटान घेता जाल्यार आमकां सर लोकांनी जगपाचें कशें? लास्ट टायम तुमचं जेन्ना ग्रेफायट पोल्युशन जेन्ना सगळें हे लिमिट्सान येता तेन्ना आमी फोटोग्राफ्स केले, व्हिडिओज केले आनी कोर्टान सबमीट केले. तेन्ना खंयसर तरी तुमची जाणी बसली आनी तेज्या उपरांत तुम्ही जो सगळो जो कितें सविस्तर रिपोर्ट आसा तो केला आनी तेज्या उपरांत हांगासर हांकां डायरेक्शन दिला कोर्टान. जाल्यार येयल्ले दीस हांगा 2008 ते 2020 मेरेन हांगासर ग्रेफायट पोल्युशन हांगासर सहन करीत आसले लोक. म्हाका उलोवपाचें खूब कितें आसा पूण उलोवपाक गेल्यार हो टायम पावचो ना. हांव हांगासर तुमी उलय म्हणटाले हांव उलयतां. हो मातसो तो कॅमेरामॅन हेवटेन कर, कॅमेरामॅन मातसो लोकांक फोकस कर. हांव हांगासर येयला म्हाज्या लोकांच्या वटेनसून, हांव येयला म्हाज्या घरच्यांच्या आनी म्हाज्या गांवाच्या वटेनसून. म्हाज्या आयज गांवांत कितले त्रास जाता ते हांव जाणा. ते तुमकां हांगासर पडलेल्यांक कळचें ना. तुमकां त्रास जाता काय ना? हांगासर ग्रेफायट पोल्युशन जाता काय ना? हांगासर कोल पोल्युशन जाता काय ना? तुमकां हो सेदा वेदांता हांगासर जाय? हांगासर कोणाकूच हो सेदा वेदांता नाका. तुमकां हांगासर एक्सपान्शन जाय? हांगासर कोणाकूच एक्सपान्शन नाका. हांगासर सेदा वेदांता कोणाकूच नाका. ही पब्लीक हियरींग तुमी घेतल्या पळय ती तुमी हांगासर कोरोनाचें हे साधून हांगासर एक तुमच्या हे सेदा वेदांताच्या हेका तांकां बळी पडून तुम्ही त्यांच्या फायद्या खातीर ही पब्लीक हियरींग कोरोनाच्या टायमार आतां तुम्ही फाटीक लागून घेतल्या. आमी हांगासर 4 फावटी पब्लीक हियरींग कॅन्सल करपाक लायली. 4 फावटी पब्लीक हियरींग कॅन्सल जाली आनी तरी आसतना तुम्ही हांगासर कोरोनाच्या टायमार हांगासर पब्लीक हियरींग घेता. कोरोनाच्या टायमार ही पब्लीक हियरींग कशी सक्सेसफूल जावपाक शकता? हांगासर लोकांक जर येवपाक भंय दिसता जाल्यार तुम्ही पब्लीक हियरींग कशी सक्सेसफूल करूपाक शकता? हांव म्हणटा ही पब्लीक हियरींग पूर्णपणे सेदा वेदांता फेवर करपाक लागून केल्या. ही पब्लीक हियरींग कोरोनाच्या टायमार जावपाकूच शकनासली. दुसरी गजाल, आयज सकाळी आमचो एक्स MLA प्रताप दास त्याच्या जाग्यार तुम्ही हांगासर पब्लीक हियरींग घेतल्या. सांगलेले आमकां विविध हायर सेकंडरी नियर प्ले ग्राउंड तो उरलो प्ले ग्राउंड थंय उरलो आनी तुमी घेतल्या त्याच्या हितून एरियेन. आयज सकाळी जितले लोक हांगासर 500,000 लोक जमलेले आतां हांगासर कोणूच ना. कित्याक ना? तेणेन हांगासर डायरेक्ट हांगासर सांगलें की तुमी जर हांगासर रावात जाल्यार आपूण तुमचेर केस फायल करतलो म्हणून. सगळे लोक गेले घरा कडेन. ही पब्लीक हियरींग कम्प्लिटली अनसक्सेसफूल अशें हांव नमूद करता आनी म्हाजो पूर्णपणे ह्या वेदांता प्रकल्पाक विरोध करता. हे एक्झिस्टींग प्लांटा खातीरूय विरोध करता आनी जावपाचो जो आहा ताका विरोध करता. थँक्यू. नेक्स्ट स्पीकर साईश नाईक. नेक्स्ट स्पीकर साईश नाईक. सगळ्यांक प्रणाम. सगळ्यांक दिसता की हो सेजा गोवाचो थंय सगळ्यांक सेजा गोवाची चिमणी दिसता थंय सगळ्यांक प्रदूषण दिसता हांगाच्यान दिसता. पळयात सेजा गोवाचें कसलें प्रदूषण जाता तें. हो तशेंच तेंच्यांनी ते पायप घातला, येल्लो पायप आसा तेंचे येल्लो पायप घातला तितून गॅस येयल्या. ती आमच्या मायणी गांवांत ते सायडीन तेंच्यांनी पावयल्या, आमोणच्यान मायणी थंय पावयल्या. ती गॅस अशी आसा की ती गॅसीक स्मेल ना, दिश्टी पडना ती. पूण मनशां वचत जाल्यार पांय दुखता, चड लागत जाल्यार ती गॅस मनशाक जिवीत मारूं शकता अशी ती गॅस आसा. त्या खातीर जर तर ती गॅस तर चड जाली